तुमचे धाडसाची खरोखर वावा करपा जाय, तुमकां कॉम्प्लिमेंट दिवपा जाय ह्या सगळ्या परिस्थितीन ज्या पद्दतीन लोकांक तुमी न्यूज पावयतात आनीक ज्या पद्दतीन पॅनीक जाल्ली संपूर्ण देशांत गोंया बरोबर ती पॅनीक कित्याक तुमच्यान तुमच्या सगळ्यांच्या प्रयत्ना मुळे कोरोना व्हायरस आतां इल्लो कमी जाता अशी एक मॅसेज सगळ्या तुमच्यांनी गेल्ली आसा. गोंयचे जे रिपोर्ट्स फाटली एक बॅच आमी धाडिल्ली सादारण जेन्ना टोटल लॉकडावन जालें त्या लॉकडावनाक पुण्या वचपाची वेवस्था एकदम कट ऑफ जाली. मागीर सीएमान म्हाका फोन केलो की अशें अशें जालां, लगेच हांवें डिफेन्साचे फ्लायट अवेलेबल करून दिले आनी पयले जे 59 रिपोर्ट धाडिल्ले तातूंतल्यान फक्त दोनूच पॉझिटिव्ह मेळिल्ले. दुसरी परत एकदां काल जवळ जवळ 38 रिपोर्ट्स तयार जाल्ले. हांगा आमची जी लॅब जी फायनलायज केल्या ती लॅबाची कितें तरी मातशें प्रॉब्लेम जालो, हें जालें ना, चालू जालें ना, ती कालच्यान चालू जाली. ताचे पयलीं पयर जी आसा ती परत एकदां फ्लायट हांवें अरेंज केली आनी जवळ जवळ 38 रिपोर्ट धाडिल्ले. तातूंतच्यानूय म्हाका दिसता फक्त दोनूच पॉझिटिव्ह मेळ्ळे. म्हणजे हें सिंबलायज की इल्लो गोंयान कोरोना हो कमी जाता, ही बरी गोश्ट आसा. आनी हांकां सगळे जे हाका प्रयत्न आसात, आमचे डॉक्टर आसतले, सरकार, मुख्यमंत्री, मंत्री, आमदार, सगळे पार्टीचे पत्रकार, डॉक्टर्स, समाजसेवी, एनजीओचे सगळे हे आनी सगळ्यांनी हो भार खरोखरच एक गोंय एक उदाहरण आसतलें. म्हणजे संकट आयलें की आमी संकटा एकां कशी एकटे जावप आनी ताचो मुकाबलो कसो करप अशे पद्दतीचे संकटांक सगळे उबे जाले. जेंच्यान उत्कृश्टपणे प्रतिसाद दिलो, म्हणजे घरांत कदाचित कांय आसची ना, परंतु भायर वचप ना म्हणजे भायर वचप ना अशें करून सगळें सोसून ह्या कंट्रोल जे घालता तांचे सगळ्यांचो सहभाग आसा. तांकां सगळ्यांक हांव मनापासून तांकां तांचें अभिनंदन करता आनी तांकां धन्यवाद दिता. गोंयची स्थिती बरी आसा. आयज कदाचीत कांय कांय हातूंतल्यान दुकानां थोडी उगडी जाल्लीं आसात आनी हो सगळो जो काय विजय आमी प्राप्त करूं वतात हो सगळ्यांच्या सहकार्या मुळे हें कोणेंच विसरूंक जायना. सादारण देशभरांत अशाच तरेचें वातावरण केंद्र सरकारान नरेंद्र भाई मोदी आमचे प्रायम मिनिस्टर हांणी बरोच कंट्रोल केल्लें आसा आनी तातूंतल्यान आमकां यशूय मेळटा. सादारण डिफेन्स मंत्रालयान कालच एक व्हिडियो कॉन्फरन्स घेवन जी तयारी जी काही डिफेन्स मंत्रालयाची आशिल्ली ती सांगली. जवळ जवळ आमची ज्यो 11 PSUs आसात आनी ज्यो एलायड आमच्यो ज्यो काही संस्था आसात आनी सगळ्यांनी म्हणजे नेव्ही, एरफोर्स, आर्मीची जी हॉस्पिटलां आसात त्या हॉस्पिटलांनी जवळ जवळ भरपूर कोविडा खातीर तयारी केल्ली आसा. जी ॲलोपॅथी आसतली, ॲलोपॅथी आसतली, मागीर आयुर्वेदाची हॉस्पिटल आसतली, ह्या सगळ्या हातून हाजी म्हणजे कोविड पेशंट जालो की तांची तयारी पूर्ण करपाक लागून दवरली. जवळ जवळ आमची आर्मीची आनी तिनूय हॉस्पिटल म्हणून जवळ जवळ 9036 बॅड आमी तयार केल्यो हातूंतल्यान, आर्मी हातूंतल्यान. आनी तातूंतल्यान जवळ जवळ 900 सुमारे ICU बॅड, थोडेशे सेमी ICU आनी पूर्ण जवळ जवळ 300-350 जवळ जवळ एक पूर्ण ICU बॅड अशें. आनी जो जो पेशंट येता सरकार केंद्र सरकार रिफर करता ते सगळ्यांक एकोमोडेट करपाची तातूंत तयारी दवरलेली आशिल्ली. आनी सांगपाची एक गोश्ट म्हळ्यार आतां पर्यंत ह्या सगळ्या PSUंनी आमचे जे डिफेन्स PSUंनी आसात तातूंतल्यान जवळ जवळ आतां पर्यंत 40 करोड रुपया हे सरकाराच्या फंडांक ऑलरेडी दिल्ले आसात ह्या वर्साचे 19-20 ह्या टर्माचे. 20-21 जी टर्म येते तातूंतल्यानूय सुरवात जाल्ली आसा. तातूंतल्यान 3 करोड पयलेच PSUंनी दिल्ले आसात. येणाऱ्या काळांत आनी हो फंड ह्या सगळ्या हातूंतल्यान कोरोनाक फायट करपाक ह्या हातूंतल्यान मेळटलो. सादारण जी ऑल इंडियाची जी संख्या आसा ती संख्या पॉझिटिव्ह जाल्ली संख्या 2113 म्हणजे आज सकाळी पर्यंतची आशिल्ली, कदाचित नंतर वाडली आसतली. तातूंतल्यान जे ॲक्टीव पॉझिटिव्ह जे आसात ते 1881 हे पेशंट कोरोनाचे तातूंतल्यान मेळ्ळी आसात, तांचेर उपचार चालू आसात. जवळ जवळ दुखाची गोश्ट आसा तातूंत 60 जे आसा 60 हे डिसीज जाले. आनी अशे तरेचे हे जे आसा की आमी म्हाका दिसता जगांत एक पयली कंट्री आसतली की आमी कमी प्रमाणान आमी हेचेर हे कंट्रोल करूंक शकले आनी हाज्या फुडें जास्त कंट्रोल निश्चीतपणे जातलो. आनी हें सगळें परत एकदां हांव म्हणटा की हें सगळें जें शक्य जालें तें शक्य जालें फक्त लोकांनी निश्चीतपणे पेशंस दाखयलें, आमचें धैर्य दाखयलें, सगळ्यांनी बरें काम केलें, त्यामुळे हें आमी करूंक शकले. म्हाका दिसता इंडिया हें जगांतलें एक फस्ट कंट्री आसतली तातूंतल्यान कोरोना व्हायरसाक कंट्रोल करपाक आमी नंबर एकाचेर आसतले. आयुश मंत्रालय म्हजे कडेन आसा आनी ह्या आयुश मंत्रालय ज्यो जवळ आमी PMाक हें केलें की सादारण
ॲलोपॅथीच्या माध्यमातून ते सगळे हे करतात, ट्रीट करतात. परंतु तसे बरे वखत खंय तरी जाला, ॲलोपॅथीक सुद्धा वखत तातूंतल्यान जावना, वॅक्सिनी जावना. पूण आतां कोण कोण कंट्री क्लेम करतात. आमी रिक्वेस्ट केलो की आमची एज ओल्ड आमची इंडियन सिस्टीम तातूंतल्यान आयुर्वेदा, योगा, युनानी, सिद्धा, नॅचरोपॅथी हे सगळ्यो गोश्टी आशिल्ल्यो. हातूंतल्यान हें कितें सायंटिफीक वॅलिडेट त्या वेळाचेर केल्लें, हजारो वर्सां पयलीं जें केल्लें तेंच कंटिन्यू. जे जे अशे जे व्हायरस आसतले, व्हायरसाचेर कितें प्रयोग करप, अशें मदीं मदीं खूब व्हायरस जावन गेले. तातूंतल्यान होमिओपॅथी, आयुर्वेदान बरेचशे आपले पेशंट युनानी सिद्धान ट्रीट केल्ले आनी ताका यश मेळ्ळें. त्याच धर्तीचेर आमी काही एडवायजरी जारी केल्यो आनी ते हातूंतल्यान हे एका व्हायरसाक तोंड दिलां, कितें कितें करपाक जाय हाचे सगळे जे एडवायजरी आमी एक दोन तीन एडवायजरी केल्ले तातूंतल्यान घातिल्ले. आनी ह्या वेळेर आमी रिक्वेस्ट केलो सरकाराक, केंद्र सरकाराक, की आमकां संदी दियात की आमचे कडेन अशा पद्दतीचें वखद आसा. आतां तुमी तुमचे भाशेन सायंटिफीक वॅलिडेशन जावना म्हणून वखद ना अशें ना, कारण आमचो जो समाज जो आसा, सगळो देशभरांतलो जो समाज आसा, ताणें ह्या आपल्या आयुश पद्दतीच्या माध्यमातून सगळे हेजेर कंट्रोल केल्लो आसा. पण आज जर सायंटिफीक वॅलिडेशन ताचें करपाक जाय जाल्यार आमकां संदी दियात. जो पर्यंत पेशंट मेळना तो पर्यंत आमी वॅलिडेट करूंक शकचीना. त्यामुळे पीएमान एक व्हिडिओ कॉन्फरन्स घेतली आनी तातूंतल्यान जवळ जवळ 30-35 सायंटिस्ट हांचे बरोबर चर्चा करून आमकां ह्या हातूंतल्यान पार्टिसिपेट जावपाक संदी दिली. त्याच बरोबर पियुश गोयल आमचो कॉमर्स आनी रेल्वे मिनिस्टर आनी हांव अशे दोगांनी मेळून आमी एक व्हिडियो कॉन्फरन्स पयर घेतलो. तातूंतल्यान जवळ 102 सायंटिस्ट आनी इंडस्ट्री तातूंतल्यान जॉयन जाल्ले. आनी हे जे हाजेच्यान अशें ठरलें की हांवें पयलींच म्हणिल्लें की ह्या सगळ्या जे सायंटिस्ट आसात ह्या आमचे पॅथींतले हांकां एक लागीं धरून एकठें करून एक आमी टास्क फोर्स ताचो तयार करया. आनी जे प्रिपेर्ड आमचे कडेन फॉर्मुले आसात, पयलीं पासून येयल्ले आसात, जाणी जे टेस्टीड केल्ले आसात, टेस्ट जाल्ले आसा, अशे सगळे फॉर्मुले आमी ह्या टास्क फोर्सान ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा. टास्क फोर्स जो जाल्लो आसा भुशण पटवर्धन म्हणजे एक डॉक्टर ते आनी UGC वायस प्रेसिडेंट ताचे अंडर टास्क फोर्स जाल्लो आसा. भुशण पटवर्धन, डॉक्टर भुशण पटवर्धन ताचे अंडर हो टास्क फोर्स जाल्लो आसा. आनी जे जे फॉर्मुले आतां पर्यंत सगळ्या होमिओपॅथी धरून आयुर्वेदा, युनानी, सिद्धा हातूंतल्यान जे फॉर्मुले आतां पर्यंत येयल्ले आसात ते सगळे फॉर्मुले आमी तांकां सांगलां की ह्या हाजेर आमी तांकां वॅबसायटाचेर वॅबसायट नंबर दिल्लो आसा, एड्रेस दिल्लो आसा. सगळ्यांनी हो नंबर कोणा कडेन जर अशे फॉर्मुले आसतले आमच्या इंडियन सिस्टीम ऑफ मॅडिसिनांतले ते ह्या वॅबसायटीचेर ताणें निश्चितपणे घालचे. तातूंतल्यान जर ते टास्क फोर्स हे स्क्रुटिनी ताची करतात आनी ICMR बाकी सगळ्यो ज्यो सायंटिफीक हे करतात ह्यो सगळ्यो ज्यो कांय बॉडी आसात रिसर्चाच्यो ह्यो सगळ्यो बॉडी त्यो सायंटिफिकली वॅलिडेट करतले आनी ह्या फॉर्मुल्याक वापरपाक परवानगी दितले. हाजो पत्तो आसा ayush.gov.in/COVID-19 हो ताचो पत्तो आसा ह्या वॅबसायटीचो. हय, ayush.gov.in/COVID-19 हो त्या वॅबसायटीचो पत्तो आसा. त्यामुळे सगळे जे सायंटिस्ट आसात किंवा जे दोतोर आसा ताणें जो फॉर्म्युला तयार केल्लो आसा तर ह्या हाजेर ताणी धाडून दिवचो. तातूंतल्यान ही टास्क फोर्स जो आसा, स्क्रुटिनी कमिटी जी आसा तातूंतल्यान ती स्क्रुटिनी करतली आनी ICMR आनी बाकी ज्यो रिसर्च संस्था आसात त्या रिसर्च सेतीक धाडून दितली आनी ताजे लगेच ते वॅलिडेट करून, सायंटिफीक वॅलिडेशन करून ताजे परिणाम पळोवन लगेच वापरपाक संदी दितली अशें टास्क फोर्सान ठरयल्लें आसा. आनी ह्या मुळे आयुशाक ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आज एक भितर सरपाक जागो मेळिल्लो आसा. आनी इतले एज ओल्ड आमची जी सिस्टीम आशिल्ली त्या सिस्टमेक सुद्दां बरीच ताकद आसा आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या माध्यमातून ती फुडें वतली अशी आशा आसा. परत एकदां जास्त वेळ घेता सगळ्यांचे हांव मनापासून अभिनंदन करतां, खास करून पत्रकार मागीर डॉक्टर आसतले गोंय सरकाराचे अभिनंदन करता की मुख्यमंत्र्यांनी बरे रितीन सगळें हँडल केलें. मंत्र्यांनी आपआपल्या मंत्रालयाचो उपयोग करून हें कंट्रोल हाडपा कडेन तांची मदत जाली. प्रत्येक आमदारान आपआपले कॉन्स्टिट्युएंसीन सगळ्या हातूंतल्यान लोकांक ज्यो जिवना आवश्यक ज्यो वस्तू आसात त्यो पुरोवपाचें काम NGO आसा, समाज कार्यकर्ते आनी सगळ्यांनी घर घर म्हणजे भायर एकटो येवंक जायना, दुकान उगडी केल्यार गर्दी जाता, त्या टाळपा खातीर घरान घरान हें सामान पावोवपाचें काम केल्लें आसा. आनी जें सगळ्यांचें हांव परत एकदां अभिनंदन करतां. आनी अशाच पद्दतीन आमी जेन्ना जेन्ना अशे तरेचो प्रसंग येतलो तेन्ना आमी सगळे एकत्र जावन आमी सगळे ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन फायट करुया आनी हांकां ह्यो वायट आशिल्ल्यो गोश्टी पयस करुया.
तुमका दिसता की आयुर्वेदात ह्या दुयेंसाक वखद आसा गो इंडिये या आसा जे काही आमी होमिओपॅथीक आयुर्वेदाकाय आमी ज्यो एडवायजरी काढिल्ल्यो तातूंत आमी इतलेंच म्हणूंक शकनाशिल्ले की आमी ते प्रिव्हेंटिव्ह म्हणले आमी लोकांक आज जी प्रचलित पद्दत आसा तेका सायंटिफीक व्हॅलिडेशन आमचे कडेन डॉक्युमेंटान ते करपाची गरज ना एज ओल्ड मेडिसीन जे कितले हजार वर्सांची जे मेडिसीन आसा तांकां आमी कितें करतले पूण आजच्या समाजाक जर तें जाय जाल्यार त्या पद्दतीन दिवं जाय ताजी आमची तयारी आसा तेजी आमी तयारी केल्ली आसा प्रत्येक जो फॉर्मुला आसा तो सायंटिफीक व्हॅलिडेट करून ताजेर रिसर्च करून परत एकदा लोकांक फुडें हाडप अशे तरेचे प्रयत्न आमचे चल्ले आसात आनीक ही वखदां म्हणजे हांव एक तुमकां एग्जाम्पल दिता काल एक डॉक्टर माथाय म्हणून तांचे जे हे आसा डॉक्टर माथाय हो सौख्या म्हणून बेंगलोरांत एक आमचे हे आसा ताजे रिसोर्ट आसा आयुर्वेदीक रिसोर्ट आसा डॉक्टर माथाय प्रिन्स चार्ल्साक जो कोरोना व्हायरसाचो हे जाल्लो ताणें स्वता म्हणजे ताणें म्हाका काल फोन केल्लो की म्हजो जो फॉर्मुला आसा तो सक्सेसफूल जाल्लो आसा आयुर्वेदाचे आनी होमिओपॅथीचे वखद वापरून प्रिन्स चार्ल्साचो कोरोना हांवें प्रिन्स केला ते नेगेटीव येयल्यात म्हणून हे एक एग्जाम्पल जे अशी तरेतरेची वखदां हे सगळे हातूंतच्यान आसात तुमकां दिसता की आमचे जे सायंटिस्टां जे आयुर्वेदीक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवची जी जरूर दिवची ऑपॉर्च्युनिटी दिवची आं पळयचे हांव म्हणटा कितें तुमी करा व्हॅलिडेट आमचें म्हणणें कितें तुमी व्हॅलिडेट करा सायंटिफीक व्हॅलिडेशन करात आनी मागीर ते वापरूंक दिया पयलीं दियात अशें आमचें म्हणणें ना आनी म्हणून काय आमी ह्या गोश्टी सगळ्यांक प्रिव्हेंटीव म्हणलें कारण ह्या वखदाक सायड इफेक्ट ना अजिबात सायड इफेक्ट ना म्हणून सपोज हें केन्ना सुद्दां घेतलें तर ताचे दुश्परिणाम कसलेच जायना आनी त्यामुळे हे वापरपाक आनी म्हणून आमी हे प्रिव्हेंटिव्ह आयुष आपल्या होमिओपॅथीची वखदां आमी दिली प्रिव्हेंटिव्ह म्हणून आर्सेनिका आल्बम 30 म्हणून खूब लोकांनी ताचो उपयोग केलो अशें दिसता की एट दीस पॉइंट वेन द होल वर्ल्ड इज फायंडिंग इट डिफिकल्ट टू फायंड अ वॅक्सिन ऑर मेडिसिन फॉर दिस आयुर्वेदा इज द ओनली ऑप्शन या या ऑप्शन सगळ्याची सगळ्या पॅथीची ताकद वेगवेगळी आसा ती सगळे आमी इंटिग्रेट करू आमकां खंय तर पेशंट जो आसा कोरोना हांगसरल्यान वचपाक जाय आमी सगळ्यांनी म्हाजेच सगळ्यांत बरो म्हजोच हें अशें हांव म्हणना पूण सगळ्यांनी मेळून जें कितें पेशंटाक जो कितें कोरोना पेशंट आसतलो ताका बेस्ट जो ट्रिटमेंट आसा सगळ्यांनी मेळून दिवचो आनी पेशंटाक बेगीन उबो करचो हें ताचे फाटली आमची भुमिका आनी त्यामुळे आमची हें आसा ती ताचो वापर करचो असो आमी रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन केल्लो आनी ताची फळां आज घेतात टास्क फोर्स तयार जाल्लो आसा आनी हें काम फास्ट सुरू जाल्लें आसा कीट येयला हय आय सी आर तुमच्यांनी कितें काडला तो 2.5 वरां थंय कोरोना टेस्ट करून दाखयता तो गोंयान केन्ना येतलो गोंयान सरकाराक ऑलरेडी सरकार ताचेर विचार करता बेगीन हाडपाचो विचार करता गोंय सरकारान सांगला केंद्रीय ताचेर राज्य सरकार हे बाबतीचे मदत करतली आनी ते बेगीन जावपाची गरज आसा कारण हो जो टेस्ट जी आसा ताका 4-4 दीस 6 दीस लागून जायना जेन्ना तो टेस्ट जाल की लोकांक प्रिव्हेंट करपाक मेडिसीन बाकी सगळें की ताजे उपचार करपाक बरी हें पडटलें न्ही त्या संदर्भात सरकार विचार करता आनी हाडटले गोंय सरकारी हाडटले इवन वॅक्सिनीन सुद्दां अजून तें हें जावना अजून तांचे प्रॅक्टीस हें चालू आसा आनी खूब करपाची गरज आसा म्हणून म्हणटाले हय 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 केन्ना पूण वॅक्सिनीन काढूंक जाय कारण आमी कितें हाज्या फुडें कोरोना व्हायरसाचे COVID-19 पली कडेन फुडें आनी 25-50 वर्सां 50 वर्सां कितें जातलें कारण फाटली जी काही चेन आसा ती कशी फुडें वतली त्या संदर्भांनी जगान आनी आमी प्रिपेर जावंक जाय अशें म्हाका दिसता त्यामुळे व्हायरसाच्यो सिमटम्स ज्यो आसा त्यो अशें एकच आसता एक म्हणजे इम्युनिटी जे जाका इम्युनिटी कमी आसा आनी चड करून हो कोरोना व्हायरस जाणटे मनशाचेर एफेक्ट करता कारण तांचे लंग्स वीक जाल्ली आसतली आनी तातूंतल्यान तो लंग्सां गेलो की रेस्पिरेटरी सिस्टीम मारता आनी म्हणून इम्युनिटी बुस्ट आनी रेस्पिरेटरी सिस्टमाक मदत ह्यो दोन गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार कोरोना व्हायरसाचे भंय धरपाची कांय कारण ना आनी त्यामुळे हाजे आमकां तयारी करची पडटली गोंय सरकारान अशें कितें तरी इम्युनिटी वाडपा खातीर दिसता की सगळ्या कडेन दिवंक जाय लोक घेवपाक तयार आसा लोक फुकट मागना म्हणून हे तयार करून लोकां पर्यंत पावोवपाचे काम जे आसा सरकार निश्चितपणे ताची तयारी चल्ली इंडियन मिनिस्टर जे इतले गोंयकार बोटीर आसा ते घरा येवंक शकता तांकां ऑलरेडी आमी जवळ जवळ आतां पर्यंत 9 फ्लायट जे आसा आमचे फॉरेनर आशिल्ले तांकां पावोवपाचें काम गोंयांत सुद्दां केल्या आमचे जे सी फेरर आसा 8,000 सी फेरर आसा काल CMान डिक्लेर केल्ले आसा की हांकां सगळ्यांक हाडून
सगळ्या एकट्यान एकट्या हांकां हाडून हांगा गरज पडली जाल्यार तांकां 14 दीस क्वारंटायन करपाचें काम ह्या सरकार करतलो सरकारान उतर दिल्लें आसा. एर इंडिया आसतली आमचे तुका आनी कितें प्रायवेट आमी ह्या सगळ्या गोश्टीक आमी मदत खंयचे बेगिना बेगीन हाडपाचें काम ऑलरेडी डिक्लेर जालें. आतां तो उशीर लागची ना. फ्लायट जे जे जाग्यार फ्लायट आसतले थंय आमी धाडटले. काही श्रीलंके खंय आमच्या वेगवेगळ्या राष्ट्रांनी आमचे लोकल नागरिक जे आसात ते अडकल्ले आसात. त्या संदर्भातही आमी एक्स्टर्नल अफेअर्स मिनिस्ट्री बरेला उलोवणी चालू आसात. त्यांना हळूहळू हाडपाचे काम मातशे थोडेसे लोवर डाऊन झाले त्यांना हाडपाचे काम जातले. पण सी फेरराचे हे काम फास्ट जातले. पण सांचे पप्पे हे केले ड्यू टू गव्हर्नमेंट इंडियन गव्हर्नमेंट सम प्रॉब्लम इश्यूज त्यांची फ्लायट जाऊना म्हणून आणि आता त्यांना 7 तारीख बदलले. सो ते काल रेडी झाले ते पत्ते बसचे पडले रूमात. एक्झॅक्टली त्याचे डिटेल मला खबर ना. पण एकदा विषय घेतला राज्य गोय सरकार करतात केंद्र सरकार गोय सरकार ह्या करतात. आमचे मनीस इतले दीस आणि बाहेर जाऊ बरोबर न्ही सगळे त्यांची प्रायोरिटी देऊन त्यांना हाडपाचे काम म्हणून सगळ्यांना करतात. आता ज्या पद्धतीन झाली ही खूप चुकीची पद्धत असा. हांगा ह्या सगळ्या संकटात धर्म हे ते हांगा काय हे जायना. परंतु हे समजून घेवपाची बाब आसा. हे म्हाका लागून म्हज्या आनी 25 लोक खंय तरी इफेक्ट जातले हे आमी समजून जाय आशिल्ले. आणि त्यामुळे अजूनही काही गोष्टी आमी समजून घेवपाची गरज आसा. जे सरकाराचे जे काही ऑर्डर्स आसात सरकारान जे जे काही नियम दिल्यात ते नियम न मोडटा सगळ्यांनी ते नियम पाळले जाल्यारच आमी ह्या कोरोना व्हायरसाच्या संकटातून मुक्त जातले. नाल्यार आमी परत एकदा तुझ्या फाटी वतले. एक इन्सिडंट दिल्लीचो हो इन्सिडंट खंय तरी आमकां आनी इल्लो फाटी व्हेल्ले आसा. बरें आमी सेटल जायत वताले आणि त्यामुळे असे प्रकार फुडें घडचे न्ही. सरकार ताची दक्षता घेतले आणि सगळ्यांक हात जोडून विनंती आसा की हे संकट सगळ्यांचेर आसा आणि त्यामुळे सगळ्यांनी जे सरकाराची जो कृती आहात ताका सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो. सरकाराच्या कायद्याचे पालन करचे अशी सगळ्यां कडेन हात जोडून विनंती आसा. सर डोंट यू थिंक स्ट्रिक्ट एक्शन शुड बी टेकन ऑन दिस मोलानार? हय जाणी जर खरोखर जाणून बुजून जर केल्लें आसा तरी ताचेर एक्शन सरकारान घेवंक जाय अशें दिसता. जाणून बुजून जर केल्लें सरकाराची ऑर्डर जर जाणी मोडिल्ली आसा तर तांचेर एक्शन जावंकूच जाय. हो खंयचे तरी हाचो प्रश्न ना. हो सगळ्या देशाचो प्रश्न आसा आणि ह्या देशाक हो प्रश्न सगळ्या देशाक वेटी धरपाचो प्रश्न आसा. त्यामुळे आमकां क्षमा करप जर जाणून बुजून केल्ले आसा नकळत केल्ले आसा शेवटी ताका माफ आसा. परंतु जाणून बुजून जर केल्ले आसा सरकारान ताची इन्क्वायरी करची आणि सरकार निश्चित करतलें.